सावन जायती वावुरली आपल्या भुरग्यांक ताणें त्या शेतां वरवीं खावयले धुवयले आपले रगत वाडयले आनी ताकाच लागून आयज ही शेतां आमची जिवी उरल्या आनी जी आनीक आसा ती आमी सांबाळून वावरुया आनी एक भाशेन देवाचें बेसांव आमचे सगळ्याचेर घेवया फुडले पिळगेक ही शेतां आमी सांबाळून दवरया आनी त्याच फुडली पिळगा आमकां आशिर्वादान मागतली देवाचो आमचो भाव सायमन मिरांडा ही शेताची बांद सांबाळून जायतो तपस घेतलो आनी पवित्र सभेच्या आदारार वरवीं आयज ही बाजी दिश्टी पडटा जाल्यार सगळ्या अधिकाऱ्यांचेर ताणें आमकां सहकार दिला ताच्याय पासत आमी देवा लागीं मागुया आनी आमी सदांच आमच्या जिवितांत परंपरा सांबाळून आमी वावरूं.